Like, subscribe, and get notified. Kurchurim Kakora Municipal Councillor Balkrishna Hoddarkar has hit out at the government and the local Kurchurim MLA for the bad condition of roads in Kurchurim. This is Sadhetin Wasanchio Sadesatti, which is 7.5 years of Shani or Saturn when one faces challenges. He highlighted that over the 3.5 years people have died in road accidents, they have been maimed, there have been miscarriages, and even ambulances are blocked due to the bad roads. गेली 3.5 वर्सां आम्ही कुडचड्यार जे रस्त्याचे परिस्थिती पळयल्या रस्त्याची ती रस्त्याची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार ती वर्स्ट जायत आसा. हांगा कितलेशेच एक्सिडेंट जावन लोक मेले, कितलेशेच एक्सिडेंट जावन लोकांचे पांय मोडले, लोकांचे हात मोडले, लोकांच्यो तकल्यो फुटल्यो, लोकांचे मिसकॅरेजीस जाले, कितलेशेच जाणांक ऑफिसाक वचपाक एक्सिडेंटाक लागून टायम जालो, एक नंतर एम्ब्युलन्स बसून ब्लॉकाक उरली. ह्यो सगळ्यो सिरीज ऑफ एक्सिडेंट जर जाल्या हाजेर सरकारान कितें तरी मातशी कारवाई करपाक जाय आशिल्ली आनी हाजेर कितें तरी नोंद घेवन ही कामां जाता तितले बेगीन करपाक जाय आशिल्ली, पूण आज ती जाली ना. एग्रीड 3.5 वर्सां आमी त्रास भोगले, आमी टॅक्स भरलो, ताजेर आमचो कांयच आमकां फायदो जालो ना. आज पावस गेला, ऑलमोस्ट गेला, पूण आज जर तर ह्या रस्त्याचें काम चालू जायना जाल्यार आमी कितें समजोवपाक तें समजतात. आयदर लोकप्रतिनिधीचेर राग काडटात नाल्यार लोकप्रतिनिधी आमच्या लोकांचेर राग काडटात. कारण हांवें एकदां पळयलां ब्रिक्स म्हणटा ते हांगा कॉन्फरन्स जाल्ले गोंयांत तेन्ना भर पावसान हॉटमिक्स रोड करताले. सो जर ते 50-100 लोक भायल्यान जे येता तांकां लागून जर तर त्रास जाता म्हूण हॉटमिक्स जर तर रोड जाता पावसान जाता जाल्यार आतां पावस गेला, वत आसा, हांगा कमीत कमी हॉटमिक्स ना जाल्यार एटलिस्ट पॅच वर्क तरी जावपाक जाय आशिल्लें. कारण एक पेशन्साक म्हणटा तें लिमीट आसता, पासियेंस घेवपाक म्हणटा तें लिमीट आसता. जेन्ना लिमीट ओवर जाता तेन्ना आमकां रस्त्यार येवचें दिसता. हातूंत भितर खंयचीच पार्टी पॉलिटिक्स किंवा कसलेच पॉलिटिक्स न्हय, त्रास म्हणटात ते प्रत्येक पार्टीच्या मनशाक जाता. प्रत्येक पार्टीचे मनीस ह्या फोंडकूल केन्नाच ह्या पार्टीचो त्या पार्टीचो म्हणून भेदभाव करना. फोंडकूल हे सगळ्यांक फोंडकूल म्हण लागता. सो खंयच्याय पार्टीचे असले जाल्यार पसून आमकां लोकांक त्रास जाता म्हणून आमी रस्त्यार येवपाक जाय. मिनटां पसून मेळूना 3.5 वर्सां भितर, 3.5 दीस सोडच, पूण हे 3.5ची पळय चालू जाल्ली ही 7.5 पळय जी आमकां लागल्या ती केन्ना काबार जातली म्हूण आमकां खबर ना. ती 7.5 म्हणून जर तर 7.5 वर्सां पर्यंत जर तर ती चालू उरतली जाल्यार कुडचडेकारांनी त्रास भोगपाक तयार रावपाचें ना जाल्यार आमी आमचो विरोध दाखोवपाक जाय. खंयच्याय परिस्थिती हातून जावं पूण आमी विरोध हो दाखोवपाक जाय. विरोध जर तर दाखयना जाल्यार सरकाराक जाग घेवचें ना आनी ताजेर एक्ट रावचें. कसलेंय काम जर तर करता जाल्यार प्लॅनिंगान आसपाक जाय. प्लॅनिंग जर तर आसा जाल्यार कसलोच कोणाक पळय डेव्हलपमेंट कोणाक नाका, डेव्हलपमेंट हो सगळ्यांक जाय, डेव्हलपमेंट हो जावपाकच जाय. डेव्हलपमेंट करतना त्रासय जाता म्हाकाय खबर आसा. त्रास जावप आनी त्रास करप हातून फरक आसा. हे काठार पास जाल्ल्याचें राजकारण काय अशें दिसता. म्हाका कोणाचे आरोप करपाचो ना, म्हाका फक्त जाय तो रस्ते सारके केल्ले हांगा आनी म्हाका रिजल्ट जाय. तो कोणें केलो कशें केलें म्हाका आय एम नॉट इंटरेस्टेड. आमी पळयता 3.5 वर्सांक जर पळयत जाल्यार तुमी एक ते रस्त्याचे आवाज करता दिसता लोकांक इतले त्रास जाता आसतना लोक कित्याक वोगी रावता, कितें म्हणून प्रॉब्लेम हो? प्रत्येकाचो एक डिफिकल्टी आसपाक शकता. लोकांक जे त्रास जाता ते थोडे कितें आसा पासियेंस घे घेता, थोड्यांचे पेशन्स लेवलूय भरपूर आसता. ज्या दिसा पेशन्स लेवल लोकांचे आवट जातलें त्या दिसा लोक आपलो पावर कितें म्हणटा तें दाखयतले. अजून पर्यंत लोकांक खबर आसा पूण लोक एक्ट करना आपलो पावर कितें म्हणटा तो. कारण आमी एक लोकप्रतिनिधी आनी एक पब्लीक सर्वंट निवडून दितात, राजा निवडून दिनात. जो प्रतिनिधी आमी निवडून दिला तो जर तर राजा म्हणून जर तर वावुरपाक लागलो जाल्यार लोकूय जाणात की ताचेर कशी एक्शन घेवन कितें करपाचें. अपेक्षा आसा तुमकां